सुरवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया. A9 पेज 4. Mapagpudagad gayon koruneyat, Deva mogagdayat. Dalo ubarneyat, Mapagpudagad gayon koruneyat, Deva mogagdayat. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयज आमचें तिसरें नोयन आनी आयचें हें नोयन भेटयलां दिनवासनीच्या मोनान वेनिका फर्नांडीस. तशेंच हें नोयन भेटयलां एंथनी आनी मारिया डिसोजा. ह्या दोनूय कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागतां. आयज आपलो वाडदीस समारंभता एल्ड्रिक सिल्वेरा. ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाची भेटेंत मागतां. जायतीं आमचीं भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग सोंसतात. तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागतां. जायतीं आमचीं भाव भयणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, हॉस्पिटलान कोश्ट सोंसतात, कोश्टवतात, तांकांय पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागतां. आनी सगल्यो आमच्यो गरजो एकठांय करून बापा मुखार हे मिसाचे भेटेंत आमी उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयच्या ह्या नोयनान आमचो विशय जावन आसा गो बायलांनो तुमी म्हजे गोवाय. गो बायलांक हो काजराचो संस्कार जो जेजूनूच घडला त्या वरवीं एकवटान जियोवन ही एकवटाची खुणाक घेवन एकामेकाक विस्वाशी रावून गो बायलांक हो उलो आनी ह्या उल्या वरवीं देवाच्या उल्याक पाळो दिवन हो एकवट आपल्या जिवितांत जियोवन दुसऱ्यांक जेजूचे गोवाय देवाचे गोवाय जावंक गो बायलांक आयज खेरीत उलो ह्या उल्याक पाळो दिवन आपल्या जिवितान एकवटान जियोवन मोगान जियोवन समजीकायेन जियोवंक जेजूचे हे शेगूण आपणावून ताचे गोवाय जावंक दर एकल्याक गो बायलांक आनी कुटुंबांक आमी बापाची कृपा हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी जायते पावटी आमी जेजूचे गोवाय जावंक चुकल्या. गो बायलां कशीं घोडे जेजूचे गोवाय आमच्या भुरग्यांक आमच्या हेर कुटुंबांक शेजाऱ्यांक आमी गोवाय जावंक आमी चुकल्या. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे थावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चोडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडोय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्योन पावलोन कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो सोगटांचो थाव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता, तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्ल्यांत ती देणी जाणो जावंक आमी देवा थावन येता तो आत्मो घेतला. संवसाराचो आत्मो न्हय, देखून मनशाची जाणवायेन शिकयलेल्या उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयल्या त्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्या थावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें ओळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्या सगळ्या वस्तूचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान ओळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकवण दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. देवाचें उतर हे देवाचे वडपकार. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पोर कितलो कणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय ते सगळे तुका दिनवासू सर्वेस्परा. तुजे भोक्त तुजे वंदन करूंक, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगळ्या मनशाक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कोलीत जावंक. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमांक चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गार. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिजेव जेजूशी आयले आनी ताका कोसाक लावंक तांणी विचारलें, कसल्याय कारणांक लागून घोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें असो जबाब दिलो,
तर औरंबाक तावन रोचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून आनी ताणें म्हणलें, ह्या पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिणींक एकटवतलो आनी दोगांय एक जातलीं अशें तुमी वाचूंक ना. म्हणटच तीं आतां दोगां न्हय पूण एकूच. देखून देवान जोडलां तें मनशान दोशी करूं न्हय. तांणी ताका विचारलें, तर लग्न मोडणेचें पत्र दिवन मोइजेसान बायलेक सोडूंक लायलां तें कितें? ताणें जाप दिली, तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याचे देखून मोइजेसान तुमच्या पोतिणींक सोडूंक तुमकां रोजा दिली. पूण औरंबाक तावन अशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपली पोतीण आपणाक अविस्वाशी जाल्या म्हूण न्हय पूण दुसऱ्या कसल्याय कारणांक लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तो पर्दवार करता. शिस्सांनी ताका म्हणलें, बायले थंय घोवाची घोत अशी जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार अदीक बरें. पूण ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें उतर मानून घेवंक सगळ्यांच्यान जायना. बोगोर हें देव देणें मेळ्ळां तांच्यानूच. आवयच्या कुसव्यान तावन इजडे जल्मलोले आसात आनी मनशांनी केल्ले इजडे आसात आनी सर्गींच्या राज्याक लागून आपणाकूच इजडे करून घेवपी आसात. मानून घेवंक जाता तांणी हें मानून घेवचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो हो विशय आमचो गो बायलांनो तुमी म्हजे गोवाय. ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ताना वॉट्सॅपार म्हाका एका म्हज्या इश्टान हो व्हिडियो धाडलेलो, ताचो म्हाका उगडास आयलो. आनी ह्या व्हिडियोची उतरां ही कांताराची हे परी. God made one, he made another one, he called them one. God made one, he made another one, he called them one. You say that's not true, it's gotta be two. 1 plus 1 is not 1 but 2. You are talking of math while I'm talking of facts about love. सोबीत उतरां ह्या कांताराची आनी जेजूची आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां हातूंतलीं ही उतरां आदारलोलीं आसात. God made one, he made another one, and he called them one. तीं दोगांय एक जावं. They are no longer two, but one flesh. आनी ही जेजूची उतरां गो बायलांक एकदमूच गरजेचीं. कित्याक असलीं उतरां गो बायलांक उत्तेजन दिता आपल्या काजारी जिवितान एकवटान जियोवंक, मोगान जियोवंक, विस्वाशीपणान जियोवंक, एकामेकाक समजिकायेन सोंसणिकायेन जियोवंक. आनी हे शेगूण आपणायल्या उपरांत गो बायलांनी हेरांक गोवाय दिवंक जाता. गो बायलांनी आपूण आपल्या काजारी जिवितान एकवट जोडून दुसऱ्यांक गोवाय तांच्यांनी दिवंक जाता. तर आयज हो खेरीत उलो गो बायलांक, तुमी म्हजे गोवाय. कशे भाशेन गो बायलांनी एकामेकाक दुसऱ्यांक गोवाय दिवंक जाता काय? हाऊ कॅन हजबंड अँड वायफ बी विटनेसीस ऑफ क्रायस्ट? पयले सुवातेर गो बायलान आपणाकूच विस्वाशी रावून एकामेकाक एक गोवाय दिवंक जाता. टू देमसेल्व्स, एकामेकाक. कशे भाशेन एकामेकाक गोवाय दितलीं? आतां जर तर बायल सगळीच रागाबरीत जाता, सगलो गोत रागान भरलोली आसता, जाल्यार घोवाच्यानूय तेच भाशेन रागार जावंक जायना. पूण बायल तर रागाबरीत घोवान ताका समजिकायेन सोंसणिकायेन ताका सोजमावंक गरज.
वो सोंसणीकायेन रावून ते बायलेचो राग निवोंक जाय. दोगांय तर रागार जालीं जाल्यार काजार वेतोलें आनीक खूंय. तर हे भाशेन एकामेकाक गोवाय दिवंक जाता. एक बायल ओ एक घोव तर आनीक कोणाशी ओदीकूच फ्रेंडली जाता जाल्यार दुसऱ्या पार्टनरानूय तेच भाशेन केल्यार ते काजार आनी उरचें ना. पूण दोगांयनी एकामेकाक विस्वाशी रावून एकलो चुकता तेन्ना दुसऱ्यान ताका आदार दिवन दोगांयनी देखीचें जिवीत जिवन एकामेकाक गोवाय जावंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर गोवाय जावंक जाता घोव बायलांनी दुसऱ्या घोव बायलांक. वाड्यान, समुदायान, शेजाऱ्याक, सोयऱ्या दायऱ्या मदें, तेच फामिलीन घरान दोग जाणां फामिली जियेतात जाल्यार एकामेकाक तीं गोवाय जावंक जातात. एक कपल दुसऱ्या कपलाक गोवाय जातात. बरे भाशेन मागण्यांन वेळ सारून एकवटान मिसान वांटो घेवप, बरी फामील कशी एकवटान जियोवन झगडीं जातात तेन्ना एकामेकाशी संवाद करून आनी असले ही चाल तांच्या काजारी जिवितान आसा जाल्यार तांच्या कुटुंबाक पळोवन दुसऱ्यांकूय एक देख कशी मेवता आपलेंय जिवीत तेच भाशेन जियोंक. तर घोव बायलांनी दुसऱ्या घोव बायलांक गोवाय जावंक जाता. तिसरे सुवातेर घोव बायलेन आपल्या भुरग्यांक गोवाय जावंक जाता. जायते फावटी आमी पळयता आयज काल आमची भुरगीं दे आर गोईंग इन टू लिव इन रिलेशनशिप्स. काजार जायनासतना, काजार जावचे पयलींच इममॉरल लायफ, सेक्शुअल इममॉरलिटी, फॉर्निकेशन, एडल्ट्री आनी असले हे सगळे शेगूण तीं कोणा कडच्यान शिकतात. घरान तर माय आनी पाय एकवटान जियेतात, एकामेकाचो मोग करून एकामेका सवें एकवटान जियोवन सोंसणीकायेन समजीकायेन जियोवन तीं तर जेन्ना हे भाशेन जियेतात भुरगीं पळयतात. द चिल्ड्रन लर्न फ्रॉम द पेरंट्स. आवय बापूय तर एकामेकाशी एकवटान जियेनात, भुरग्यांचेर प्रभाव पडटा. भुरग्यांनी हें आपल्याय जिवितान आपणावंक तांकां एके भाशेन ताळणी पडटा आनी हे ताळणेन पडून भुरगीं तेच भाशेन जिवीत जियोंक वावुरतात. तर घोव बायलांनी आपल्या भुरग्यांकूय गोवाय जावंक जाय. तर आमच्या फामिलींनी आमी सोदून काडुया कशे भाशेन घोव बायलांनी आवय बापायनी आपल्या कुटुंबा सवें, आपल्याच सवें आनी भुरग्यां सवें देखीचीं कशें जावचीं. बाराबर फामिलीन जियेतना आतां ह्या दिसांनी आमकां गोडे मिसाक येवंक मेवना, पूण घरा कडेन एकवटान बाराबर एक फामील कशी बसून मिसाचे बेटेन वांटो घेता तेन्ना घोव तर बसला, बायलेनी येवन बसचें बाराबर. बायल तर बसल्या, घोवान आनीक खूंय भोंवंक वचपाचें न्हू त्याच टायमार. बाराबर बसून भुरग्यांनी आवय बापायक पळोवन तांच्यांनी बसूंक जाय. तर हे भाशेन एक कुटूंब कसो बाराबर एकवटान मोगान स्पिरिच्युअल एक्टिविटीज देवसांव आनी भावार्थान वाडूंक जण एकल्यान प्रयत्न करूंक जाय. आनी आयज हो खेरीत उलो घोव बायलांनो, तुमी म्हजे गोवाय. लेट दीज वर्ड्स रिसाउंड इन युअर इयर्स. सगल्या घोव बायलां लागीं मागता ही उतरां जेजूची उत्तेजन कशी घेवन तुमच्या जिवितान, तुमच्या काजारी जिवितान गोवाय जावंक प्रयत्न करात. आनी हे मिसाचे बेटेंत दर एकल्या घोव बायलां पासत आमी मागुया, दर एका कुटुंबा पासत आमी मागुया. घोव बायलांनी आपल्या एकवटा वरवीं जेजूचे अखंड गोवाय जावंक आमी हे मिसाचे बेटेन तांकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी कांय आमची मागणी खालतीकायेन आमी बापा मुखार उबारुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी लग्न संस्कार घेवंक तयार जातल्यांक पवित्र सोबेचे शिकवणे प्रमाणे मोगाचो आनी विस्वाशीपणाचो कुटुंब बांदूंक आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. गो बायलेन एकामेकाक आसात तशी मानून घेवन सुखान तशें दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन एकामेकाक विस्वाशी रावंक तांकां बापाचें बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. गो बायलेच्या जिवितांत दुबाव भितर सरून वादळ मोडां उप्रासतात तेन्ना जेजूचे थीर गोड बावार दवरूंक आनी एकामेकाक विस्वाशी रावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या बावतिजमा वरवीं दर एका क्रिस्ती भावा भयणीक जेजूक गोवाय दिवंक जबाबदारी आसा. जंय आमी आसांव भोंवतांव आनी वावर कोत्तांव थंय आमी जेजूचे हुरबेवोन गोवाय जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयचे नोयन भेटयला वेनिका फर्नांडीस, एंथनी आनी मारिया डिसोजा ह्या कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागतांव आनी आपलो वाडदीस समोरमतल्या आमच्या बावा एल्ड्रिक सिल्वेरा ताचे खातीर आमी मागतांव. बापा, ही मागणी आमी खालतीकायेन तुजे मुखार उबारल्यांत. तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कोर. गो बायलांक सगल्या पासत आमी मागतांव. तुजे ओखण गोवाय जावंक जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बळ आनी आदार मागतांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गायन घेवया C8 पेज 31. बापाक माना गोन बायलो जाय काळजाची कोरी भोगती ताका नाका बलिदाना जाय बेऱ्याची दया प्रिती मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली बेजोनी मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली बेजोनी मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली बेजोनी मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली बेजोनी. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्बकाळी आनी सोर्बताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूल तुवें रचलें.
ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां आनंदान तुजी करता सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संत भक्तांची सभा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. ओंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय. ओंसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटभर घोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंदा. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या हृदयात आमी आद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. हे नवेन बेटोयला वेलिका फेर्नांदीस, त्याच बरोबर एंटनी आनी मारिया डिसुजा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आपलो वाडदीस समरमताल ड्रेक सिल्वेरा ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घालून मागता. दुसरीं भाव भयणां आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. अदीक करून पिडेंत आसलोल्यांचेर, कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या भावां भयणांक तुजी पेकोवणी दी म्हूण मागता. अशा कुंवार मारिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे. बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हस्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेपूंक पेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जो गोव बायलांक आपली गोवाय जावंक आपयता, ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया. D12 पेज 53. Kushal manan kaza bogdin Gorya bozon gorya jebon. Kushal manan kaza bogdin Gorya bozon gorya jebon. Yetu Jezu amche moden Zazam kauto jive Zapolidanin masnicze Otmian dziewan godajcie Ekkotu dzieam cie orpon Bapak bawoyam ci bauson Kushal monan kalza bogdin Gorya bozon gorya dziewan Kushal manan kalza bogdin Gorya bozon gorya jevon. ओत्मीक कुमन्याचो आग.
म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक केन्नीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सुर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणांची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मारयेक आमचे मोगाळ आवयक पाप साहेब फ्रांसिस्काचे मागणे. ओ माये, खुणा सोडवणेची आनी बोरवाशाची खुशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय. जे पोरी तुजो भावार्थ गोट धरून खुर्सा मुळी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय, पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच पोरी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाळ माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलियेच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोमतोच आनी नव्या संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माये, बापाचे खुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले. तेच परी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवनपणाक आमी पावूं. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे बागेवन माये, आमच्या मागण्यांक परो घाली नाकाय, पूण मोयमेवंत आनी बागेवंत मारये, सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. शेवटाक गायन घेवया. T56 पेज 227. तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून
तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमेन. तेर्साक सुरवात दिवंक गायन करुया. T20 पेज नंबर 212. Alkiratili, Fatia Porito, Mario Detai, Mario Detai, Ake Pritvice, Surya Porito, Ranik Pozoltai, Ranik Pozoltai. Sot म्हणटा देवाक सोड पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो आंकवार मेरे थंय जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोद पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबेक भोगताचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय संवसारां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय संवसारां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय संवसारां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदा सदा काळ आमेन. नियाड्या 5 दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमचे क्रिस्त जस्सी मळेच्या मोड्यानोर मागणें करतना आमच्या पातका पासत रगत मेलो. आमच्या पासर्गींच्या नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय संवसारां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय संवसारां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय संवसारां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele serves pochetain sau srembito tu sodoni sodou tu zapu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele serves pochetain sau srembito tu sodoni sodou tu zapu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele serves pochetain sau srembito tu sodoni sodou tu zapu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele serves pochetain sau srembito tu sodoni sodou tu zapu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele serves pochetain sau srembito tu sodoni sodou tu zapu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele serves pochetain sau srembito tu sodoni sodou tu zapu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele serves pochetain sau srembito tu sodoni sodou tu zapu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Povitatmiang. आदी आता आणि सदा काल आमेन. होमोच्या जेसू Bogos samka ni waram kaim konacha ujantle wa sarga sagrat me uji koron chor koron dasleleng. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजसगनान सोम जेजू क्रिस्ता एका खांब्याक बांदलो आनी सोबार जेर बोंटाचेर मारले. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दियेन आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा,
ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सुदेव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन हो म्हज्या म्हणजे जेजू भोगो समका आनी वरम कायम कोणाच्या उज्यांतले व स्वर्गा सगळ्यात मेवदी करून चड गरज आसलेल्या Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. तिसरो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घालो आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समका येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे ताई सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन म्हणजे जेजू बगो समका आनी वरम कायम कोणाच्या उज्यांतले व स्वर्गा सगळ्यात मेवदी करून चड गरज आसलेल्या Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. चवथो मिस्तेर सोम जेजू ख्रिस्त चडलो कालवा दोंगरा आपल्या खांदार तो बारादी खुरीस घेवन आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा
ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत जिताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत जिताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत जिताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत जिताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत जिताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत जिताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत जिताय आसा ओसऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. म्हणजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतले वो सर्गात सगळ्यात मेवदी करून सोळ ग्रसलेल्या Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. पांचवो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुसा दोगांचो मदें सगळे सोबे मजार आनी आंकवार मरीचे दिश्टी मुखार. आमचे बापा सुर्गींच्याचें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय सावसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. म्हणजे बगो समसानी वरम काम कोणाच्या उच्यांतले व सरकार सगळ्या आत्म्यांक उदीक करून चोळ कर आसलेल्यांक. नमान राणी काकुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरबसो. आमी पदेशेवेची बाळकां तुका उलो मारता, येदकाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दर्शनची काकुतीची नदर घाल, कोकणवाड्या मोगालांक वार मरे, या पद्याचा प्रांचो पूज जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये आमचे पासून माग. जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्या. शेवटाक गायन घेवया T46 पेज 223. Sogli sangata meya, sogli lagi sorya, amche dale korya, molik por kondiya, por sadurgani Soria, fula ektai koria, tanzo ek mokut kodia, ari marek diuya, sogli sagata sopli lagi sorya, amche